like, subscribe, and get notified. A physical education teacher from a reputed high school in Kurcherem has been suspended by the education department for allegedly assaulting a minor student from class 9. Reports indicate that similar incidents involving the pay teacher had occurred in two other schools previously, due to which the teacher was transferred multiple times. The mother of the student has lodged an FIR in the matter. कारण म्हळ्यार माझ्या बाबूक सरान खूब मारलेलो आसा आनी तेणे सगळे एग्जामी सुद्दां तेजो गळो दुखतालो तातूंतूच तेणे सगळे अटेंड केल्या क्लासीस एग्जामीच्यो आनी मारपाचें कारण म्हळ्यार तो फक्त कोंकणी क्लासीक भायर गेल्लो आनी तो एंटर जातनाच भितर ताका प्रोजेक्ट एक दिश्टी पडलो तो पळोवपाक तो रावलो आनी नेक्स्ट क्लास इंग्लिशेची आशिल्ली आनी तो ते पळयता म्हटल्यार सर एंटर जालो पीईचो आनी ताजे मानेर एक थापट मारले पयलीं आनी कॉलरा धरलें कॉलरा धरतय ताका उलटीशी जावपाक लागली आनी मागीर परत ताणें ताजेर थापटां मारली गळ्याचेरूच ते ताका सामकें नाका ते तरेन दाग आयले म्हणून म्हाका FIR रजिस्टर करचें पडलें मागीर दुसरी टिचर येवना कितलो वेळूच इंग्लिशेची म्हणटकीर हो त्या म्हटल्यार बापूक मारीत रावलो आनी सकाळचे 10th एग्जामी चलता म्हण तांकां इवनींग क्लासीस आशिल्ल्यो सवायपाचो इन्सिडंट जालो 10 तारखेक मार्चाच्या मागीर बाबून स्कूल सुट्टकीर घर येवन म्हाका इन्सिडंट सगळो सांगलो आनी मागीर हांवें पयलीं मेडिकला व्हेलें ताका चेकअप करपा आनी सगळें ट्रिटमेंट केलें आनी मागीर हांव पुलीस स्टेशनाक गेलें पुलीस स्टेशनाक गेल्यार ते सर लिपून रावले ताका हांवें कॉल केल्लो पूण ताणें घेवना आनी फोटोय बीन सेंड केल्ले वॉट्सॅपाचेर पूण ताणें घेवना ते मागीर ओके म्हटलें मागीर बाबू म्हागेलें कितें जायत म्हणून उलटी जावपाक लागलो घरा आनी मागीर हांव तसोच घेवन ताका हॉस्पिटलाक गेलें हॉस्पिटलाक वतकीर डॉक्टरान सगळें ट्रिटमेंट केलें ताका मागीर घरा आयलीं आमी परत मागीर पुलीस स्टेशनाक गेलीं पुलीस स्टेशना एक्शन घेता म्हणपा लागलें 14 दीस सुमार जालें कांयच एक्शन घेवन म्हणून मागीर म्हाका 15व्या दिसा FIR रजिस्टर करची पडली FIR रजिस्टर करतकीर मागीर आज ताका कोर्टाक व्हेल्लो स्टेटमेंट दिवपा खातीर मुखावेल सगळें कोर्ट डिसिजन घेतलें आतां तुमकां हें खबर आसलें सस्पेंड बी केलां बी अशें कितें तें म्हाका सस्पेंड केलें तें म्हाका सारकें कांय कळुना अजून फक्त हांवें पेपराचेर न्यूज पळयल्या म्हाका अजून नोटीस कांय सेंड करुना ती मागीर हांव पळोवन परत नाल्यार एक्शन घेवपाक पडटलें म्हाका सो हेजे पयलीं त्या सराची खंय कंप्लेन बी कितें आसलें ताका खंय गार्डनीन एंजलांच्यान काडिल्लो आसा पयलीं आनी दुसरें म्हटल्यार कुर्तरीच्यान खंय स्कुलांचो काडलेलो आसा तो ना तरेन खंय तो भुरग्यांक हॅरेसमेंट करतालो आनी नाका थंय हात लायतालो खंय अशें म्हणून म्हाका कळून आयलो आसा आनी हांव त्या खातीर FIR रजिस्टर केला ताजेर आनी आतां फुडली एक्शन कितें आसतली सो आतां सस्पेंड केलाच म्हणटात तुमी आयकलां म्हणटा सो मुखार तुमचे कितें स्टेप्स आसतले मुखार म्हळ्यार आतां कोर्ट डिसिजन घेतलें त्या प्रमाणे हांव तांकांय बीन सपोर्ट करतलें हांवें अशेंय बीन ताजे कडल्यान पुलीस स्टेशनार बरोवन घेतलां की जशें म्हाज्या भुरग्याक मारला तशें दुसऱ्या भुरग्याक कोणाकूच हात लावपाचो ना अशें हांवें बरोवन ताजे कडल्यान पुलीस स्टेशनार सगळे चेअरमॅना कडल्यान सायन मारून घेतला ताजे कडल्यान आनी पोलिसां कडल्यान सगळ्या सायन मारून ताजे कडल्यान बरोवन हें केलां दवरला थंय रजिस्टर केलां कुर्चड्या पोलिसांनी कशें कॉपरेशन केलें तुमकां कॉपरेट अजूनय करतात हें इन्वेस्टिगेशन अजून चालूच आसा ते आज फाल्यां कंप्लीट जावपाक शकता